monanik संभावार्तानेक पोटान सोम्या तुझे भोवती तुझे तंपोशीत संबरोन पराक्लितान परगडतेल्या तुझी दिरवी तुवें आमकां विसलाय विस्मरण आपयलाय दैवीक जिवन भरलाय भावार्थानेक पोटायलाय काळजा मोनानेक संभावार्थानेक पोटान सोम्या तुझे भोवती तुझे तंपोशीत संबरोन पराक्लितान परगडतेल्या तुझी दिरवी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. धर्मसभेंत एका ख्रिस्तांव जाल्ल्या व्यक्तीचो महत्व कितें आनी कशें आसा जंय तांचे जिणे ह्या विशयांत आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता. घुसपड गोंदळ उब जाल्ल्या वेळार खाणा जेवणा विशयांत आनी शुल्लक विशयांत घुसपड गोंदळ उब जाल्ल्या वेळार धर्मदूत तांकांच असलेल्या धाकट्या धाकट्या विशयांतून पयस रावन मागण्याचे आनी मिसांव वावराचे हे दोन कार्यां भोव महत्वाची म्हळ्यार सगळे इगर्ज मातेक शिकोवचे आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता. आयचे मिसाचे बलिदान बेडयत आसतना आमी उडास दवरया. म्हजें जिवीत मागण्याचे जायचे तशेंच क्रिस्ताची शुभ वार्ता म्हज्या जिवितांत उतरांनी आनी करण्यांनी परगट करचे तसली जायचे. जर तर खंयसर आमी ह्या दोन विशयाचेर चुकल्या तर देवाचे बेसावा आमी मागून घेवया आनी बोगसाणे जोडया. नितळ आनी निर्मळ काळजान आयचे हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. हांव पातकी सर्वदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून घेवन सदां संवकार मुडी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पजुदार देव आमची कागूद करू आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर. Krista kakrut कर, Krista kakrut कर. सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायले भुरगीं केलाय. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दयेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावर्थ दवरता देखून खऱ्या स्वतंत्राय आनी ससनाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूता कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सिसा सोसोंको सडत वेतलो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या दुदव्यामध्ये मनाबाद उठलो. दिसपट्ट्या सेवेन आपल्या विधवीची लक्षा करिनात म्हणून
ग्रेक उलयताले. दुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमात आपोवन तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीक लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समानाय. देखून भावानो, तुमचे मदले लोक मानतात असले सांगात्यांक पवित्र आत्म्यान आनी जानवायान भरले 7 जण विंचून काडा. हें काम आमी तांच्या आदीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत करशिता. ही आलोचन सगळ्या जमतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 7 जाणां विंचून काडलें. भावार्थांत आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफनाक, फिलिपाक, प्रोकोराक, निकारोनाक, तिमोनाक, पार्मेनाक आनी दुदेव धर्मान मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलाव हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार उबय केलें. धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतर आतां विस्तरत गेलें. जेरुसलेमांत आशिल्ल्या सिसाचो सांको वाडत आयलो आनी याजकां मदल्या साबारांनी हो बोवात घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशें आमचेर देवू तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. नितिवंतानो, सर्वेस्पराक उल्हासाची गितां गाया. विधी काळजाच्या आसली स्तुती सोंपता. विणी वाजोवन सर्वेस्पराक वाखाना. दासरयेचे किन्नरेन ताका संगीत करा. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळी ताची कर्तुमां विश्वासपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता. ताज्या विश्वासी मोगान सगळो संवसार भरला. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटायता. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. हांव तुका सेवक म्हूण सोना, इश म्हूण आपयतलो. कित्या पापात हांव आयकले, तुका कळीत केला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जो हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोव्या. तो वेळ सांज जातस जेजूचे शिस दर्या कडे देंवून गेले. मच्छवार सोडून दर्याच्या पेलेथडी असलेल्या कफरनावाक कुशीन ते वेताले. तितल्या भितर काळोख जाल्लो आनी जेजू येदोळ ते असलेल्या थंय पाटी पावूंक नातलो. तितल्यार एक निबोर वारें वाळूंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबळ जालो. चड उणें 3 वा 4 मैलां ते तांडून पयस गेल्ले जायत. तेदवा दर्याचेर चलत मच्छवे लागीं सरतस जेजूक तांणी देखलो. ते भियान कांपले. जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात,
हांव तो ते दाळा ते माचव्यार ताका माचव्यार घेवचार आसले पूण तांचो माचवो तक्षणच ताणें पावोंक जाय आसल्या त्या तडीक वचून लागलो. देवाचे उतार हे वाकरी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यान ह्या दिसांनी पयल्या वचपांत इगर्ज मातेची सुरविल्ली दिसांचो आनी म्हयन्याचो उल्लेख आमी वाचतां आनी तशेंच वांजेलांत हर एका दिसा जिवंत जेजू लोकांक दिश्टीक पडचो आनी शिसांक आनी आपोस्तलांक तांच्या बावर्तांत तीर करचें ह्या विशयांत आमी पळयता. आज थोडो वेळ आमी आयच्या पयल्या वचपाचेर उल्लेख करया आनी नियाळ करया. पयलें वचप धर्मदूताच्या कृत्यांत बरयल्लें जावन आसा. एक समस्यो इगर्जेंत आयिल्ल्या वेळार धर्मसभेंत आयिल्ल्या वेळार खंयच्या रितीर तो आपोस्तलांनी तो समस्यो इत्यार्थ केलो ह्या विशयांत आज आमी चिंतया आनी हाजे विशयांत थोडो उल्लेख आमी करया. आपोस्तलांचें प्रमुख काम कितें जावन आसलें? आपोस्तलांचें प्रमुख काम जावन आसा जेजूच्या विशयान शिकोवचें. खंयच्या विशयान शिकोवचें? जेजून सांगल्यो काणयो गी, जेजून असर्यां केली म्हणून शिकोवचें गी, वा दुसरो खंयचो विशय आसा आपोस्तलांनी इगर्ज मातेंत वा धर्मसभेंत संवसाराक शिकयचे जाय आसलो. सगळ्या आपोस्तलांच्या त्या शिकवणेचो कील वा इम्पॉर्टंट थीम ह्या रितीर आसा. जेजू क्रिस्त नीज देवाचो पूत मनशाचे सैम घेवन ह्या संवसारी आयलो. तो कुर्सार मरण पावोन तिसऱ्या दिसा जिवन जालो आनी जिवन जाल्लो हो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक साल्वासांव दिता. हें जावन आसा सगळ्या आपोस्तलांनी शिकोवच्या शिकोवणेचो कील वा सामरी. तर हाज्या उपरांत आमी पळयता जायतो लोक धर्मसभेक सरवले उपरांत धाकटे धाकटे प्रॉब्लम सूप जातात आनी तो पयलो जावन आसा जेवणा खाणा विशयांत. तर खंयच्या रितीर आपोस्तल हो समस्यो परिहार करतात? पयले सुवातेर हर एक आपोस्तलाक कळीत आसलें म्हजें काम जेवण वाडचें न्ही, म्हजें काम जेवण रांदचें न्ही, म्हजें काम ह्यो धाकट्यो धाकट्यो वस्तू करच्यो न्ही, म्हजें काम जावन आसा देवान म्हाका आपयलां, जेजून म्हाका मागलां ताजें उतर परगटूंक आनी ताज्या उतराक साक्ष जावंक आनी जर तर गरज पडल्यार म्हजो जीव सुमेध दिवंक. हें जावन आसा सर एका आपोस्तलांनी तांच्या मोतयेंत धरलें सत. त्या देखून आसले धाकटे प्रॉब्लेम येतना कोणाक तांणी विंचतात. तांणी विंच येत आसलें आमच्या पैकी कोण भोव बरे 7 रांदपी आमी तांकां विंचून काडया आनी हे 7 रांदपी जेवण वाडटले. आपोस्तलांनी अशें चिंतूंक ना. आपोस्तलांनी तांच्या मदें चिंतूंक ना तुमच्या मदें आसलेल्या 7 बळवंत मनशांक विंचा, कित्याक जेवणाच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो हांडी उखलूंक जाय, त्या देखून बोळ आसले जाय, त्या देखून असल्या 7 जाणां बळवंत दादल्या मनशाक तुमी विंचा. अशें आपोस्तलांनी विंचूंक ना. आपोस्तलांनी विंचल्लें कशें? तांणी तांच्या मदें मागण्यांत पवित्र आत्म्यान बरयल्लें असल्या 7 जाणां व्यक्तींक तुमी विंचून काडा. आमी न्हय, तुमी विंचून काडा. मागण्यांत बरयल्लें आनी पवित्र आत्म्यान बरयल्लें आनी हे मनीस हे धाकटें काम करतले आनी आमी जेजूची शुभ वार्ता प्रगट करच्या कामाक आमी दितले. जर तर आमच्या धर्मसभेक आमी एक नदर मारल्यार खंडीत जावन असल्या व्यक्तींक आमी विंचून काडता गी जावंक पुरो तो खंयच्याय एका धाकट्या कामाक विंचून काडलेलो अभ्यार्थी हाज्या फाटल्यान पॉलिटिक्स कितलें आसा. आमी चिंता गी हो मनीस मागण्याचो मनीस पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरयलो, त्या देखून ह्या व्यक्तीक आमी गुरकार करया. त्या देखून मागण्याचो आनी पवित्र आत्म्यान बरयलो व्यक्ती जावन आसा, त्या देखून इगर्जेंत फिरगजेंत खंयच्याय स्थानमानाक ह्या व्यक्तीक आमी विंचून काडया. वा हाज्या फाटल्यान
दुसऱ्यान आमी आमकांच विश्लेषण करीचे म्हजें तसलें ह्या जाकांनी म्हजें जिवीत एक ह्या जाकाचें जिवीत जावन खंयच्याक हांव चड प्रामुख्यते दितां. जेवण मनशान सांग घेवं जायते फावटी सोशल वर्क पयलें स्थान घेता. जायते फावटी जावंक पुरो दुसरी बिल्डिंगां बांदची जावंक पुरो हॉलां बांदची जावंक पुरो असले विशयाचेर चड म्हजो वेळ आनी म्हजे परिश्रम येता. पूण आपोस्तलांची तांच्या जिणयेची एक नदर जर तर आज आयच्या पयले वाचपांत आमी मारल्यार आपोस्तल असली कामां दुसऱ्याक दिवन मागण्याक वरसावाक आनी देवाचें उतर प्रगट करूंक तांची जिणी तांणी जरयतात. त्या देखून हर एक क्रिस्तांव आज उडास दवरूंक जाय. हांवें दुसऱ्यांक वेंचताना वा हांवें दुसऱ्यान म्हाका वेंचताना हांवें विचारूंक जाय हांव मागण्याचो मनीस गी हांव पवित्र आत्म्यान बरलो गी. आनी जर तर हे दोनी विशय ना तर खंडीत जावन धर्मसभा पवित्र सभा वा आमचीच फिरगज वा आमचेच कम्युनिटी आमी क्रिस्तांवान पयस वेता आनी केवल मिशनरी न्ही फंक्शनरीज जावन उरता. मिसांव काम हर एका क्रिस्तांवाचें पूण सेवा दुसरे खंयची आसा ती कोणेय दिवयेत. त्या देखून हर एका क्रिस्तांवांक आज एक उलो आनी एक आपोवणें आमच्या जिवितांत त्याच जेजू क्रिस्ताक वेंग मारूंक पयले आमी शिकया. त्याच जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्त प्रगट करूंक पयले आमी शिकया. त्याच जेजू क्रिस्ताक आनी ताज्या उतराक प्रगट करून आमचे जिवीत ताज्याच उतरांनी चलोवंक जाय जालो आदार आनी कृपा पयले सुवातेर आमी मागून घेवया. Nami ayaw Bapa, Vukun bitaw tiyotukan, Bhaktin pornaso gutho Bapa, Swikar tu kare Bapa. Udar bori ami kani karpitaw, Swikar karun labay deni sargita. उदार पोणी आम्ही काणी करपिता स्वीकार करून लाभ देणी सगीता. घे बापा काणी को घे बापा काणी को. म्हज्या भाऊ भयणीनो म्हजेर तुमचे बलिदान सर्पोज उतार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र बेचादावाक सर्वेस्पर मारून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां बेडयता ते बलये वरवीं आमी तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमचे काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरुकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेचे कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमचे पासकांची बलय. आमच्या खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुज्या मुखार सदांच आमचे राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनी तो मोराना पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोषाच्या नादान उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर उदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळपराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा करूच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कश्ट मरड सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. त्याच परी चव्हाण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशा बसोत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सो गुड परगटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणावरवी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया. संसाराच्या सोडवंतारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणासाने पुन्हा जिवंतपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सोडून आणि सोडवण्याचे काल्स तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारले पवित्र सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे येजाकी वर्गां बराबर तिका प्रित्य मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ती आमच्या भाऊ भयणीची एकाकूत कर. तांक आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकार मुरे देवाचे माये सांगाते बगेवन धरून दुतांनी सरू काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजे विशीं सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेलां बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार. सरस्परसर वायटांतली आमकां निवार दाय कोण ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या बागान आमच्या सोडूनदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नतरेक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती तुमचे सोवे आसो. तुमचे सहाय असो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडलेली. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फोवना पूण जेवतनाच म्हाका भलायकी मेळटली.
अवतमी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आश येतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजें तांव केदींकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. जेजू, तूं येताय दुर्बोल्या पिडारा रास्त करताय तूं ये बेगीन उद्यार पारे आसा तुका रांगो. जेजू, तूं ये काळजांत म्हज्या अद्रेकता सेंचाक तुका दादोशी कर जेवणाक तुज्या जिणेंत सदा जाय तूं म्हाका. जेजू, तूं ये काळजांत म्हज्या अद्रेकता सेंचाक तुका दादोशी कर जेवणाक तुज्या जिणेंत सदा जाय तूं म्हाका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संवसारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कार लेंचेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या अपोस्टले वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. ए भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणतां. आपणाक चरण दसी म्हूण लेखिल्ल्या तुका देवान तुज्या एकल्याच पुताची आवय जावन विसली. जेजून ताज्या पुतान कुर्सारूम काळतना आमची आवय जावन दिली. कार्मेल गुडयार मोठवेशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. घरच्या आकांता वेळार तांणी तुका कार्मेलीच्या फुला स्वादीक दाखवाले. सर्गींच्या वैभवा दैवीक माये, कोण ना तुजे परी बळे माये कतरतले अवकारी. कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां ए धैर्य सुकरा म्हूण परातले आनी तूं तांकां पावली. आतां तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हूण दडपातयेन आनी तीर बरवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो सर गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरता. आमचे सर गरजो विनवण्यो मोरये माये मुखांतर जेजूक आमी दवरया. उगडास कर ये बोवदायळी अंकारी मोरये, तुज्या आसऱ्याक दवरलो, तुजो आदार मागल्लो, तुजी मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपणी कुमोक मेळनासतना केलो म्हूण
केदींस कोणेंच आयकूंक ना. ह्या पत्रिणेन गैरकान घेवन तुजे कडेन धांवून येता. हे अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पत्की आनी खंतिश्ट तुज्या मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतेन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागता ते म्हाका दी. आमेन. सर्व आमी सांगाता मागया. नामान मोरये कृपेन बरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगुसीचे जेजो. भगवंती मरी दवशमे आम पप्प्यां खाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम बसत विनंती कर. नामान मोरये कृपेन बरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगुसीचे जेजो. भगवंती मरी दवशमे आम पप्प्यां खाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम बसत विनंती कर. नामान मोरये कृपेन बरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आनी सदैव फळ जगुसीचे जेजो. भगवंती मरी दवशमे आम पप्प्यां खाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम बसत विनंती कर. अर्गाम प्रार्थन. ए भगवंती मोरये कार्मेल कार्मेल राणीये आमची आमची आवय तू सावन आसता. तुवें आमच्या खातीर मागून धाडलेल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पत्रिणेन तुजे बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टान वरांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयलाय देखून तुका आमी दिन वाचता. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीचे प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावूं सर्गींच्या सुखाक पावूंक आमकां फावो कर मागता. तुज्या हाती आसलेल्या जेजू बाळकाचे कृपे वरवीं. आमेन. आमेन. ओसोनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडता. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार